नमस्कार, हांव डॉक्टर शिवाजी शेट, प्रोफेशनल आर्टिस्ट एंड रिसर्च स्कॉलर. परत तुमच्या मुखार हांव आयला कारण हे प्रकरण जे आसा GPSCचे स्कॅम आयज घोटाळो आनीक वाडलेलो आसा तांच्या भितर. कालूच हांवें गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट ह्या वेबसायटी वयल्यान प्रिंट मारले जाल्यार तुमी पळयात प्रिंसिपल्स मॅसेज ही मॅसेज मेळटा. एक प्रिंसिपल जालो हो आतां गेल्या 20 वर्सां आसा. प्रिंसिपल मॅसेज ह्याच वेबसायटीचेर आसा. अपडेट रेग्युलर जाता अशी ती, पण वोच आसा प्रिंसिपल थंय दाखयल्लो आसा वेबसायटीचेर. फॅकल्टी लिस्ट प्रिंट मारीत हांगा दुसरो प्रिंसिपल तुमी पळयात, हांगा नांव येता दुसरो प्रिंसिपल. आतां 2019 वर्स 20, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 आतां 8 फावटी एडवर्टायजमेंट प्रिंसिपल पोस्टा खातीर जाल्ले आसा. अजून 11 जुलय 2025 प्रिंसिपल पोस्टा खातीर एडवर्टायजमेंट जाल्लो, ताजो अजून इंटरव्यू जावना, कांयच जावना. प्रत्येक वर्सा 2019 पासून तांच्यांनी चलन घेतला 1000चें. येता 19 8 कॅन्डिडेट आसलेले. 8 कॅन्डिडेट म्हटल्यार 8000 येणावळ येयली. इनकम आयले कोणाक? GPSCक आयले, एकाउंट्साक आयले, सरकाराक आयले. ताच्या नंतर परत री एडवर्टायजमेंट जालो. त्याच्या नंतर 4 कॅन्डिडेट आसलेले, परत 4000 आयले. हे जावना, इंटरव्यू कांयच जावना. परत री एडवर्टायज जालो. अशा तरेन आनीक 2 कॅन्डिडेट आसलेले, तेन्ना हांवूच आसलेलो. परत 2000 भरले. परत 2000 भितर येणावळ डायरेक्टर ऑफ एकाउंट्स. ताच्या नंतर आतां जो 25चो आनी ताच्यान पयलीं 23चो जो एडवर्टायजमेंट येयल्लो तेन्नाय चलन भरलेलें आसा. आमी टायम टू टायम चलन भरल्या. पयसो गेलो खंय? एकाउंट्सान जो पयसो घेता, इंटरव्यू करिनात, पयसो घेता, इंटरव्यू हाची जाल्ली आसना. आतां हो घोटाळो चल्ला आनी हातून हे तुमी पळयतात हांगा 2 प्रिंसिपल, हांगा जाल्या 2 प्रिंसिपल. ताज्या भायर एडवर्टायजमेंट जो जुलयान दिल्लो 11 जुलय 2025 तो प्रिंसिपल पोस्टा खातीर गेल्या 8 वर्सां हे आतां नाटक चल्लां. हातून कोण हें नाटक चलयता? हाज्या फाटल्यान मंत्री कोण आसा, कोण अधिकारी आसा, आनी खावपाचें जें प्रकरण चल्लां हें व्हडलो घोटाळो, व्हडले स्कॅम आसा GPSCचे. कशा तरेन पयशे घेता आनी ऑफिशियल जाल्ले आसा. आतां एकाउंट्सान पयसो वयता ऑफिशियली आनी सारको खंय वांटून घेता कोण हांव नकळो. कोण मंत्री हातून इनवॉल्व आहा हाचे आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत दखल घेवची आसा. हांव परतून सांगता, परतून आठयता, आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची दखल घेवची आसा. हे चल्लां कितें, हें प्रकरण कितें आसा, हे पयशे खावपाचें प्रकरण कशें आसा, मंत्री कोण इनवॉल्व आसा, GPSCचो चेअरमॅन हातून इनवॉल्व आसा काय भितरले सगळे जो ग्रूप आसा GPSCचो पुराय ग्रूप आसा तोच इनवॉल्व आसा हातून सगळे. कारण CMाक जेन्ना विचारलें वयता एसेंब्लीक तेन्ना तो म्हणटा आपल्याक लागना, आपल्याक हाचो कांय संबंद ना. तर आतां जेन्ना गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन तांच्यांनी हातूनच घातला. तर हे सगळे जे आसतना हे जे प्रकरण चल्लां GPSC कडेन सगळे सिलेक्शनाचे दिल्ले आसा आनी अशा तरेचे जे इलिगल इनजस्टीस चल्लां आनी हातून मुख्य स्कॅम म्हटल्यार तर पयशाचो अशा तरेन ऑफिशियली वापर खावप चल्ला. 8 वर्सां जालीं प्रिंसिपल पोस्ट ना आनी तातून हो जो प्रिंसिपल पोस्ट हांगा दाखयतात तुमी पळयात. ह्या प्रिंसिपल हाजी पात्रता कितें? एज पर रिक्रुटमेंट रुल्स आमी जेन्ना म्हणटात PhD मस्ट नंबर 1, 15 वर्सांचो एक्सपिरियन्स, टेक्निकल टिचींग, इंडस्ट्री एक्सपिरियन्स. हांचो कांयच ना. हे चल्लां कितें सगळें घोडबंगाल चल्लां कितें हें पळयात. रिक्रुटमेंट रुल्स RRs तांच्यांनीच हें केला. परत रिवायज जाल्ले आहा रिक्रुटमेंट, तेवूय तशेंच आसा. तशें जाल्यार हांगा प्रिंसिपल केलें कोणें? कितले पयशे घेतले काय? खंयचो मंत्री इनवॉल्व आनी खंयचे अधिकारी इनवॉल्व आसा? कितले उलाढाल जाल्या ह्या पयशाची? आनी एक सायडीन GPSC सांगता इंटरव्यू जावना. इंटरव्यू तो प्रकार जो आसा री एडवर्टायजमेंट तो प्रकार चालूच आसा. लास्ट टायम अजून पर्यंत जालो ना. हांगा पळय दिसतात हे गेले 20 वर्सां 2000 पासून हांगा प्रिंसिपल आसलेले गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट. हाज्या वेळार स्वताच्या चलयेक ताणें भितर असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून घेतलेले आसा आपल्या वेळार रिक्रूट करून. ताच्या नंतर तडकाफडकी काडले आनी तरी पण आसा. आतां हाज्या बाबतींत
इतले वर्सां हाका कित्याक दवरला ह्या वेबसायटीचेर हो प्रिंसिपल म्हणून म्हाका कांयच कळना. तर हे प्रकरण जे आसा GPSCचें हाका खंय तरी न्याय मेळपाक जाय. आनी हांव जे झगडटा ह्या प्रिंसिपल पोस्टा खातीर गेले 8 वर्सां झगडटा. ह्या इंटरव्यू दिल्ली आसा आनी लास्ट मोमेंटाक 2025 जाले ताच्या पयलींचे जाले अजून कांय इंटरव्यू जाल्ले ना. हांव मागता आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन तांच्यांनी न्याय दिवचो आनी हाजेर कितें आहा तो तोडगो काडचो. प्रिंसिपल एक्टिंग प्रिंसिपल आसा काय कसो कितें एक्टिंग प्रिंसिपल जेन्ना म्हणटात तेन्ना हांगा एक्टिंग प्रिंसिपल म्हणून येवपाक जाय आशिल्लें. आनी तुमी एक्टिंग दवरला जाल्यार अशें कशें डिक्लेअर करूं शकता वेबसायटीचेर. प्रिंसिपल म्हणून डिक्लेअर करूंच शकना. आनी जेन्ना रिक्रुटमेंट प्रोसेस चालू आहा 8 वर्सां तुमकां अजुनूय मेळना, कॅन्डिडेट्स मेळना, जावं तुमी कित्याक डिले करतात हो इंटरव्यूचो प्रोसेस जावं रिक्रुटमेंट प्रोसेस डिले कित्याक करतात. हांगा एक्टिंग म्हणून आसूंक जाय आशिल्लें आनी तितून हेवूच शोकेस करतात ताजेरूच सायमल्टेनियसली. तुम्ही स्कॅम कित्याक म्हणटा? खंय पयशांचो खंय ट्रान्झॅक्शन तुका दिसलें? इंटरव्यू जेन्ना तुमी एडवर्टायजमेंट पब्लीश करता चलन घेतात 1000 घेतात. आतां हांव 2019 पासून भरीत आयिल्लो आसा. प्रत्येक वर्सा हांव 2019 एप्लाय केल्लें 1000 चलन भरला, 22 भरला, 24 23 भरला, 25 भरला. आतां म्हजे 4000 जाले. गेल्या ती फावटीचे इंटरव्यू जावना, ताच्या गेल्याच्या फावटीचे इंटरव्यू जावना. ते 2000 गेले खंय. अशे जायते भितर पोस्ट डिक्लेअर जातात GPSCचे गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन लोकसेवा आयोगाचे. तेंचे पयशे जे घेता तेंचे इंटरव्यू जायना. जर डिजर्विंग कॅन्डिडेट आसा एज पर रिक्रुटमेंट रुल्स आसा तर त्याच्या प्रमाणे इंटरव्यू कित्याक घेतले वचना. तर तुमी पयशे भितर कशे उडयले तर एकाउंट्सान. म्हणजे ऑफिशियल स्कॅम हेका म्हणूं येता आमी ऑफिशियल स्कॅम. पयशे तुजे कशे घेवन कशे खावयता हे ऑफिशियल स्कॅम जाले म्हणून हांवें स्कॅम म्हटलाय. अशा तरेचे आता जितले इंटरव्यू जाता जितले पोस्ट जाता आनी जे लोकसेवा आयोग गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन जे रिक्रुटमेंट करता तो कितलो पयशांची उलाढाल ऑफिशियली खाता. म्हणजे व्हडले स्कॅम. हितून कोण तरी व्हडले मंत्री आनी हे सगळे अधिकारी इन्वॉल्व आसा. कितने जाण एप्लाय केल्ले ह्या पोस्टाक 2019 8 जाणांनी केल्ले, ताज्या नंतर 3 जाणांनी केल्ले, ताज्या नंतर परत 2 जाणांनी केल्ले. आता रिसेंट कितले केले ते म्हाका खबर ना. कोण सक्सेसफूल जावना म्हणटा तुमी? ना. कितले जाण अशे PhD केल्ले गोंयांत? PhD केल्लो गोंयांत फक्त हांवूच असो एकलोच. डिजर्विंग कॅन्डिडेट्स इवन हांव कोर्टाक जेन्ना फायट केल्या तेन्ना एलिजिबिलिटी म्हजी प्रूव केल्ली आसा. दी ओन्ली कॅन्डिडेट्स. पण कितें हातून घोटाळो आसा आनी हो पयशांचो कसो आतां आनी वेगळेच वळण मेळ्ळा कांय सांगू शकना. कित्याक दिसता तुका सिंगल आउट कित्याक घेयना? एनी रिजन? हे हांव कांय सांगू शकना. कारण सरकाराचे कितें विचार आसा आनी तांकां शिकलेलो मनीस नाका काय एलिजिबल मनीस नाका त्या पोस्टार क्या आनी कितें थंयसर भायर उगड जातलें खंय तरी भितर कितें खूब घोटाळे आसा. आतां कशें आसा की 2019 हांवें प्रेस घेतलेलें तेन्ना ह्या मनशाचें सगळें प्रकरण हांवें भायर घेतलेलें. जवळ जवळ 4 करोडाचे थंय घोटाळो आसा. आतां सत्य भायर येतलें. हांव गेलो भितर घेतलो जाल्यार सत्य भायर येतलें अशें चिंतता काय? तशें जावं येता. कारण त्या वेळार तुमी पळयात गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट हातून ह्या मनशान हाफ बास्केटबॉल ग्रावंड बांदलेला. पयले फावट इनोवेटीव म्हटल्यार जाता हाफ बास्केटबॉल ग्रावंड बांदप म्हटल्यार. तेन्ना पळय जेन्ना RTI घालून इन्फॉर्मेशन हांवें घेतलें तेन्ना PWD म्हणटा आमी करूं ना. पेवर्स तुमी घातल्या, बांदला तुमी, कॉन्ट्रॅक्ट सगळे आहा म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन घेतलेलें. सो हेका जायते कारणां आसूं शकता भितरली तांची. तुमकां दिसता बिकॉज ऑफ एक्टिव्हिजम स्पिरीट कित्याक तुवें तुजे फ्रिडम फायटराचे तुवें आवाज काडलो. बरोबर. तुका दिसता तेका लागून तुका मे बी जावं शकता. पण हांव फ्रिडम फायटराचे चिल्ड्रन ऑफ फ्रिडम फायटराचे जे पोस्टा खातीर झगडलेलो फायनल पर्यंत जे झगडलेलो जी जायतीं आंदोलनां जालीं तातूंत तेंच्या रायट्सा खातीर झगडलेलो आनी ते पोस्ट C and D कॅटेगरीचे. वेरेज हो आसा पळय तो A and B कॅटेगरी गॅजेटेड ऑफिसर. हांगा कॉम्पीट करप, अप्लाय करप, कॉम्पीट करप. हांव त्या प्रमाणेच ऑफिशियली त्या प्रोसिजर प्रमाणे वयता आनी ताका कॉम्पीट करता. आतां आनी एक गजाल तुमकां दाखयता. गोवा कॉलेज ऑफ फायन आर्ट्स, गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट प्रिंसिपला नंतर एसिस्टंट प्रोफेसर. असिस्टंट प्रोफेसर प्रिंसिपल जावं शकता काय हांगा? एक्चुअली कशें आसता असिस्टंट प्रोफेसर ताच्या नंतर असोसिएट प्रोफेसर ताच्या नंतर प्रोफेसर जाता आनी ताच्या नंतर प्रिंसिपल पोस्टाक तो डिजर्व जाता. तुमी जर प्रिंसिपल पोस्टाक तसो केन्ना मागयला पळय RR तो वेगळोच आसा. हांगा सगळे असिस्टंट प्रोफेसरूच आसा, प्रोफेसरूय ना. कॉलेजीचे वेगळेच हे जाला हांगा. फॉर्मॅटूच वेगळो आसा. जायते युनिवर्सिटी तुमी पळयात, विश्वभारती युनिवर्सिटी पळयात,
खैरागड युनिव्हर्सिटी पळया, दिल्ली युनिव्हर्सिटी पळया, जे स्कूल ऑफ तांचो एक प्रोसिजर आसा. असिस्टंट प्रोफेसर, ताच्या नंतर असोसिएट प्रोफेसर, ताच्या नंतर प्रोफेसर, ताच्या नंतर डीन, ताच्या नंतर तो प्रिन्सिपल पोस्टाक वयता आनी डायरेक्ट ते प्रिन्सिपल पोस्टाक घेता आनी यू आर फॉलोईंग UGC रुल्स, युनिव्हर्सिटी ग्रँट्स कमिशन रुल्स. तांचे ऑर्डिनन्स जे आसा ते तुमी फॉलो करता, पण हांगा सारको फॉलोच जायना. एट प्रेझेंट कितले प्रिन्सिपल आहात हांगा 2 जाले अशें जालें. 2 प्रिन्सिपल आसा हांगा, हो एक आनी ही बायला मनीस आसा आनी आतां हो तिसरे रिक्रुटमेंटाचे चालू आसा. आतां हांगा 2 सॅलरी दिता काय ना ते खबर ना म्हाका. 2 प्रिन्सिपल आसा हांगा. आतां तशें CM, डेप्युटी CM तशें आतां फुडें फुडें प्रत्येक कॉलेजीक 2 प्रिन्सिपल आसतले. कॉलेजीक 2 प्रिन्सिपल आहा? हय, हे पळय ना आनी खंयचे आहा अशें? ना, खंयचेच ना. पयले फावट हांवें पळयलाय 2 प्रिन्सिपल. इतलो बरे तरेचे गायडन्स थंय आसतलो. 2 प्रिन्सिपल आसा म्हणजे तुमी पळयात. चित्र इतले बरें आसतलें थंय. भुरगीं फुडाराक कितले फुडार करतली बरी तुमकां सांगता. अशा तरेचे चित्र जेन्ना आमी पळयतात. 2 प्रिन्सिपल आनी दोगी बॅचलर्स डिग्री. एक मास्टर म्हणून येता, एक बॅचलर्स डिग्री आनी 20 वर्सां काडली बॅचलर्स डिग्री आसलेलो. हेच्या भितरले कोणूच PhD ना? PhD ना. दोगांतले एकलोय PhD ना. एका PhD ना. हेजे हांगा दाखयता तेका PhD ना. मास्टर्स आसा पण PhD ना. पण तो एक्सपिरियन्स आसपाक जाय. UGC रुल्स जेन्ना तुमी फॉलो करता ते तसो एक्सपिरियन्स आसपाक जाय, अनुभव आसपाक जाय. तसो कांय ना. तो हेजेर आवाज, हेजेर कितें तरी न्याय मेळचो ह्या खातीर हांव झगडटां. आनी आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी उजवाड घालचो हेजेर आनी म्हाका न्याय दिवचो. हांव फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यां खातीर जे झगडटालो ती गोश्ट त्यांच्या C and D कॅटेगरी पोस्टा खातीर आनी हो हांगा झगडटा म्हज्या हक्का खातीर. पण कसो रायटफुली ऑफिशियल प्रोसिजर करून अशा तरेचे न्ही, हे अशे तरेचे घोटाळे न्ही. आनी स्कॅम कित्याक म्हटल्यार तो 1000 घेता ते पयशे गेले खंय? सगळे पयशे वयता खंय? अशे तरेन कितलेच जाता आसतले हेजे हिसपान. हे सांग आता तुमकां दिसता जे अनसक्सेसफूल कॅन्डिडेट्स आसता ऑल ओवर द सेम प्रोसेस चललो, अनसक्सेसफूल कॅन्डिडेटाचे पयशे रिटर्न करपाचे? हांव पयशे रिटर्न करपाचे म्हणिना, पण तुमी प्रोसिजर कंप्लीटूच करूं ना. इंटरव्यू केलो आनी तो भायर मारलो जाल्यार तुमी रिटर्न करूं नाका. इंटरव्यूच करूं ना तुमी पोस्टाचे. जेन्ना तुमी सिलेक्शन प्रोसिजर आसता, जेन्ना एक एडवर्टायज जालो पोस्ट, अप्लाय केलें. आतां विश्वभारती युनिव्हर्सिटीचो UGCचो प्रोसिजर कसो आसा त्या पोस्टा खातीर एज पर द ऑर्डिनन्स. पयली एडवर्टायजमेंट जालो, पोस्ट डिक्लेअर जालो, हांवें एप्लाय केलो बिफोर डेडलायन. ताज्या नंतर हांवें चलन जावं तांची फी आहा ती भरली. जसो एप्लाय जाले तेंचे इमिडिएट तेंचो स्कोर येता. रिसर्च स्कोर कितलो आसा एज पर द एवॉर्ड्स, एज पर द एज्युकेशन, एज पर द बाकीचो एक्सपिरियन्स, टॅक्निकल जावं टिचींग एक्सपिरियन्स, इमिडिएटली स्कोर येता. थंयच तुका कळटा तूं क्वॉलिफाय जाता की ना. हांचे तशें कांयच ना. UGC कित्याक फॉलो करतात तुमी? युनिव्हर्सिटी ग्रांट्स कमिशनाचेर जर तुमी ऑर्डिनन्सूच फॉलो करिना, रुल्स एंड रेग्युलेशन फॉलो करिना जाल्यार तुमचे मार्क्स कशे तुमी हे करता? म्हणजे तुमकां जाय ते करता. इवन इंटरव्यूच्या टायमारूय तुमकां जाय ते करता. हांवें पळयलां तांचे 2019 पळयलां, 23 पळयलां. आपल्याक जाय ते विचारता क्वेश्चन्स. अशा तरेचे चल्लां तांचे सामकें. तुम्ही म्हणटा डायरेक्टर इज एट फॉल्ट. डायरेक्टर नॉट ओन्ली डायरेक्टर, हाज्या कोण फाटल्यान कोण तरी आसा. म्हाका दिसता हाज्या फाटल्यान कोण तरी आसा. मंत्री आसूं येता आनी हे सगळे GPSCची टीम आसा पळय ती भितर सामकी इनवॉल्व आसा भितर. तुमी वचात, तांचो बिहेवियरच हांवें पळयला एक वेगळ्याच तरेचो आसा.